ना ना आता आम्ही टीसीपी वचून हे सर्वोच्च भवनान आमचे एसटी कमिशनर ऑफिस हा थंयसर गेल्ले पण जो एसटी इंचार्ज आहा तेणी सांगले की अजून जो पयलींचो आमचो एसटी चेअरपर्सन कमिशनर आसलो तो आता तेजे सीट आहा ते वेकंट जाल्ले आसा. आता दिसता म्हाका दिसता 1-2 म्हयने जालो सीट वेकंट जाल्ले आसा आनी तो अजून चेअरपर्सन थंयसर ना आनी कमिशनरूय थंयसर ना. ते 2 पोजिशन थंय वेकंट आहा. सो आमकां आमी इन्वर्ट केला लेटर तर आमकां तो व्हडलो प्रश्न येता जेन्ना सरकार म्हणटा की तेंचे आदिवासीं कडेन रक्ताचे नाते ना आनी सामाजीक आनी भावनीक नाते आसा तर भावनीक नाते तुजे पयलीं डिपार्टमेंटा कडेन कर. पण तेव्हा ट्रायबल मिनिस्टर तांकां आज मेसेज दिवन होता की तुवें बेगीनच्या बेगीन हे सरकाराक तुमी करून दिवंक जाय आनी प्रमोद सावंत तूं सांगता की तुजे भावनीक आनी सामाजीक नाते तुजे डिपार्टमेंट आनी कमिशनर आहा तेंचे कडेन पयलीं कर. कमिशनर ना चेअरपर्सन ना ट्रायबलांचा आदिवासी तुमकां सांगता तुमचो कमिशनर आनी आमचो चेअरपर्सन ना म्हणजे आमची जी कागाळी आहा कंप्लेंट आहा जे आमी जे सगळे सरकार डिपार्टमेंट फेल जाता अत्याचार जाता आमचे तेन्ना हे कोर्टान आमी वयता हे आमचे देवूळ कशें देवळाक आमचे देवूच ना जो आमचो आयकतलो तेतून आमी डायरेक्ट तोच ना आनी हे कसले ट्रायबल विरोधी सरकार हो बीजेपी गव्हर्नमेंट हो ट्रायबल विरोधी सरकार कित्याक आयज आमचो कमिशनर आनी चेअरपर्सन आता तेंच्यानी सांगला आमकां की ट्रायबल डिपार्टमेंटाक वचून आमी ते एकामेंट डायरेक्टराक मेळ म्हणून सीओ डिपार्टमेंट आनी पळयता पण बेगीनच्या बेगीन हे जे तेंच्यानी आसा हे करपाक जाय कित्याक सांग जाल्यार एवरी टायम ट्रायबल रस्त्यार येतले आनी आपल्या देवांची कोणाकडे मांडटले. आता आमी केस करपाक जाय हियरिंग घेवपाक जाय ते कशें मांडटले आमची जागा वयता आमची देवळां वयता आमच्या घरा वयता जाल्यार जेन्ना आमी केसीस घालता तसो केसीस अटेंड कोण करतलो. सो हे नाते सगळं प्रमोद सावंतान आनी आमचो ट्रायबल मिनिस्टर नवो जाल्लो तेणी नाते सामाजीक आनी भावनीक नाते आहा तवडकरांचे तरी रक्ताचे नाते आहा रक्ताचे नाते आपले
तुमकां दिसता हो गव्हर्मेंट सिरियस आहा रिगार्डिंग ट्रायबल सिरियस आहा दिसता तुमकां सिरियस ना कित्याक आमी आतां जशें गोविंद बाबान आमी केल्ले प्रत्येक कडेन ट्रायबल तांचे अत्याचार जाता जावं तूं नावशे जावं तूं कोलार जावं नाजाल्यार बोमा जावं आतां आमी हांगा आचिंतला जावं कुठे म्हणा इश्यू जावं कशें मात्र आतां मेळावळी जावं आतां पाय आनी कुर्ता हे ट्रायबल डॉक्युमेंट आनी थंयसर आमचे कागाळे पळोवपाक जशें काय म्हणून देवळान आमचो देवूच ना देव कसो कितें हेका सरकार बी लागना हेका डायरेक्ट हायकोर्ट लागता हेका बाकीचे डिपार्टमेंटला इतलो रायट आहा कमिशनराक आनी चेअरपर्सनाक की डायरेक्ट दे कॅन समन टीसीपी डिपार्टमेंट बाबा हे ट्रायबल डिपार्टमेंट पाळ्यांचे ट्रायबल आहा ते आयज तुमकां अस्तित्व तेंचे लायव्हलीहूड तेंची घरां तेंचे दोंगर तेंची भाटां तेंचे उदक तेंचे जीवन धोक्यान आहा तेन्ना तेका रायट आसा जसं की आम्ही चिंतला येते कुटुंबा भायलेचे घर मोठा म्हणटा ते कागाळ केली तेन्ना तुम्ही सेक्रेटरी आनी सरपंच आपण त्यांना हे केले की तुम्ही हॅरेसमेंट करू नका म्हणून हे हॅरेसमेंट ते आयतारा आता दिवाळीचे सण आसा दिवाळीच्या सणाची तेन्नाच्यान तेंचे मोठ गव्हर्नन्स करता रस्त्यार भोंवता आयज तिने आठटा आमच्या टीसीपी डिपार्टमेंटाचे अत्याचार तो हे बीजेपीचं सिरियसली ना म्हणून आम्ही म्हणटा की हो बीजेपी सरकार जो आसा ट्रायबल विरोधी सरकार एक सांगपाक सोदता आमी पळयता की गोंयचो मुखेलमंत्री जो प्रमोद सावंत प्रत्येक वेळार एक भाशण दिता एक स्लोगन दिता अंत्योदया सर्वोदया आनी ग्रामोदय आतां हो स्लोगन कित्याक लावला हो स्लोगन कोणाक लावला जेन्ना आमी आतां ट्रायबल गेले एसटी कमिशनान गेले एसटी कमिशनान चेअरपर्सन एसटी कमिशनर ना आनी जेन्ना आमचो काळो घालपाक वयता ते म्हणटा अजून पर्यंत अपॉइंटूच करूं जेन्ना रिटायरमेंट जालें रोखडो दुसऱ्या काडून सोडपाक जालो आनी दुसऱ्या काडून आमच्या एसटी बांदवांचे कितें प्रश्न आसा एसटी ते प्रश्न ते आयकून घेवपाक जाय आयज आमी खंय गेले आमकां फक्त लेटर इनवर्ट करचें पडलें इनवर्ट करून आतां भायर सरले आतां हितून इतलेंय कळटा जी स्लोगन आसा जी भाशणां आसा हो जो बीजेपी सरकार दिता हो फक्त नांव पुरती दिता ही एडवर्टीजमेंट टॅक्नीक ही एडवर्टीजमेंट फक्त करपाची आनी आपणाचो जो पयली आसा ती भाजपाची लोकांक पिशान काडपाची ही टॅक्नीक आसा कित्याक तेंचो एडमिनिस्ट्रेशन टोटल फेल टोटल कोलॅप्स जाला आनी हे हांवें परत एकदां टीम कडेन हांवें काल हांवें पयलें डीसी अकॅडमीचे जे अधिकारी येयले तेंचे उत्तर सुटनासले आयज आमी पयलें सीटीपीचे उत्तर सुटना सारकें आनी हांगा आमी पयलें जाल्यार हांव मनीसूच ना म्हळ्यार जो कोण आसपाक जाय जो देव कसो म्हणटा तो थंयच ना जेची कर्तव्य आसलें की तो तेणें एक्शन घेवपाचें ह्या आमचे सगळे ट्रायबल भावांचे जे इश्यूज आसा ते अंडरस्टँड जावपाचे हांगासलें तूं गोंयभरांतलें तोच ना सो हितून इतलें कळटा की हो सरकार जो आसा हो पूर्णपणान ट्रायबल विरोधी सरकार जाल्लो आसा आनी मुद्दम असले प्रोजेक्ट हाडल्या आनी त्या प्रोजेक्टाचे कागाळी घेवन हांगा येतले म्हणून मुद्दम हेंच्यांनी हांगा कमिशनर जो आसा तो बसोवंक ना ही मुद्दम केल्लें आसा आनी अशें तुमी सगळे कडेन पळयता ते मुद्दम जे कडेन कंप्लेंट घालपाचें आसा जे आमचो अधिकार आसा त्या कडेन तेंच्यांनी ऑफिसर काडून उडयले सो हो सरकार जो आसा हो आयकपाकूय रेडी ना हो पळोवपाकूय रेडी ना आनी उलोवपाकूय रेडी ना हो सरकार म्हणटा कितें आपूण व्हडलो आपूण राजा आनी तुमी प्रजा तुमी आमी कितें सांगता ते आयकया आनी तुमी जप्पर आयकना तुमी न्हिदा आनी आमी कितें सांगतले फाल्यां आपणाची योजना ज्यो आसा आपणाची एडवर्टीजमेंट टॅक्नीक आसा ती खोबयतले आनी आमी वयतले इलेक्शना टायमार पयशे वाडटले कितें वाडपाक जाय ते वाडटले आनी निवडून येतले सो हेकाच लागून हांव गोंयकारां कडेन परत एकदां सांगता ह्या बीजेपी सरकाराचेर विश्वास दवरपाचें ना ह्या बीजेपी सरकाराक धडो शिकोवपाची गरज आसा आनी तुमी आयज गोंयकार प्रत्येक गोंयकार समज उठना जागे जायना जाल्यार अशेंच आमकां काबार करतले लाचार करतले आनी समजले एक क्वेश्चन आहा पळय आतां ट्रायबल मंत्री आहा ट्रायबल आमदार आहा हेजेर कित्याक हें उलयना ते जेन्ना कमिशनर अपॉयंट करून जाल्यार तेजेर कित्याक उलयना कितले तेंप जालो ट्रायबल कमिशन ऑलमोस्ट 1.5 म्हयनो जालो पळय ट्रायबल कमिशनर जेन्ना एसटी रिजर्वेशनाक लागून हे बील पासूच जावंक नासलें तेन्ना हे बीजेपीन कितें केलें बीजेपीन कितें पेडे वाटले जाले म्हणून मागीर ते जालेच नंतर जावचे पयलींच पेडे वाटले आतां अशें एसटी ट्रायबल मिनिस्टर आमचो आसा मागीर झेडपीचो चेअरमॅन आहा तो एसटी आसा सीएम पयलीं तेच्या पयलीं ट्रायबल आसा स्पीकर जो आसा आमचो ट्रायबल आसा कळ्ळें न्हू आनी बाकीचे जे अध्यक्ष आहा तिच्या फाटीन तेंणी ट्रायबलाक घालता तर हे जे मेन जे आसा जे गोंय पयलींच्यान खबर आहा तो कितले मुवमेंटान आसा ताका खबर आहा की हे इन्स्टिट्यूट आहा हे जो कोर्ट आहा कितले इम्पॉर्टंट आमकां सो ते करना म्हणून सांगता आतां तुमचे पेडे वाटचे की हो अपॉइंट करूंक ना म्हणून आतां खंय गेले बीजेपी म्हणून आमी परत म्हणटा हो
लेट मी मेक वन पॉइंट. जेन्ना हेचो विशय येयला जाता अपॉइंटमेंट ऑफ कमिशनर, आमची सदांच उठा म्हण दाखवेद म्हण आमची सगळ्यांची मागणी अशी आसली, जो कोण कमिशनर जाता तो रिटायर्ड जज आसतो अथवा शुड बी सिनियर एडवोकेट. कित्याक हो हेजो जो स्टेटस जो आसा हायकोर्टाच्या जजाचो आसा. आणि हांगासर जाता कशें सांग, हांव डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन मागता, मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की यंदा जर तर तुम्ही आमकां हांगासर कमिशनर दिता, डिस्ट्रिक्ट कमिशनर असो दिया की जाका हो बॅकग्राऊंड आसा. न्हू की तुमचे पॉलिटिकल हांगासर अपॉइंटमेंट आसचे. वाय आय से पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट? बाप प्रकाश वेळी कमिशनर जालो. लिगल हें कितें ताका एंटायटी कितें आसा? एक कपोर शिरवयकर म्हणून जालो. लिगल एंटायटी कितें आसा? आसा. सो तुम्ही जर हे जर पयले काढून जर जाय, आता सुद्धा कोण तरी त्यांच्या मधलो कोण तरी आसतलो बीजेपीचो कोण, त्याचे ते हांगासर इंटरेस्ट आसतले आपूण कमिशनर जावचो म्हणून. मेळटा न्हू सगळ्यो सुविधा, तश्यो आसपाक जायना. दे शूड गिव जस्टीस टू दीस. कारण कशें हांगासर चडसो सगळे एट्रोसिटी ज्यो कितें केसी आसा त्यो हांगासर येता. आता ही एट्रोसिटी न्ही, आमच्या लोकांचे हे करून हांगासर सगळे जे तुम्ही आमचे सगळे गिळपाक सोदता, ही एट्रोसिटी न्ही. सो सांगपाचें इतकें आसा म्हाका की विधान एक खेपो तरी आमचे आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान हे पॉलिटिकल तेंचे जे आसा न्हू, जे कोण तेंचे एस्पिरंट आसा तांकां हांगासर कमिशनर म्हणून जे करचे न्हू, तेन्ना हांगासर रोल इतको आसता की तेच्या बरोबर बाकीची जी आसा न्हू त्यांची ह्या कमिटी अशें जे कित्याक खूब म्हणजे खूब केसी आसा, आमकां खबर आसा कितके तरी केसी पेंडींग आसा. इतलेंच मागता तुमच्या गाफील तर्फे कितें तरी रिप्रेझेंटेशन वयतलें आनी तुमी रिकमेंड करतले कोण तरी कॅन्डिडेट तुमच्या आता कशें आमचो सदांच हें जाल्लो आसा. बाबा हांगासर रिटायर जो कोण हे आसा जज जो आसा हायकोर्टाचो कळ्ळें न्ही, तेका हांगासर कमिशनर म्हणून हे करचो, अपॉइंट करचो. अथवा जाका कोणाक लिगल हे आसा सिनियर एडवोकेट जो कितें हांगासर सगळें कितें हे सगळे एक्ट खबर आसा कितें हेचे हांगासर अपॉइंटमेंट जावचें म्हणून आमचो मनीस न्ही दाखोवपी जाता. तुमच्या नंतर आमचें नांव आसा, आमकां तशें खूब आसा. म्हाका नांव सांगता रिकमेंडेशन रिकमेंडेशन आसा. आमचो एडवोकेट आमचो हे आसा जस्टिसो सुरेश पालकर म्हणून आसा, कळ्ळें न्ही. एडवोकेट गुरू शिरोडकार आसा, कळ्ळें न्ही. सो अशें आसा खुबशे आसा जेचे कडेन लिगल नॉलेज आसा. सो आनी कितें नांव आसा